भगेवन क्रिस्ताचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाच्या रणये उल्हास पाव. हालेलुया. कित्याक जाका तूं वावोंक फावो जाल्ली. हालेलुया. तो आपणे सांगिल्ले बरी जिवान जाला. हालेलुया. आमा पासत देवा लागीं माग. हालेलुया. संतोष आनी उल्हास पाव आंकवारी मरये. हालेलुया. कित्याक सोमी खरोच जिवान जाला. हालेलुया. प्रार्थुया. ये देवा तुज्या पुता आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताच्या जिवानपणा वरवीं संवसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचे माये आंकवार मरये मरिफात ससनाच्या जिणयेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमया मरिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. देवा गेल्या बुडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी सलय. आमेन. ससनाचो विशेव दी तांकां हे सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोवन दी. समाधानान ते विशेव घेवन दीत. आमेन. सतमंता देवाक सर्वपदवेदार बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे संभवलो आंकार मोरयेतान जल्मलो पोन्स पिलाताकाल ताणें कस मरण सोंसलें ताका कुर्सार जडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार सोडलो सर्वपदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें भोगसाणें कुडीचें जिवानपण ससनाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वता. आमेन. संतोषाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर मोरयेक भडवो खबर दिता. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू। भगवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान बरे कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू। भगवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान बरे कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू। भगवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान बरे कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू। भगवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान बरे कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू। भगवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू। भगवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान बरे कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू। भगवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान बरे कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू। भगवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान बरे कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू। भगवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान बरे कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू। भगवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। महिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा। आमेन। ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, एमकोडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, समेस्त आत्म्यांक सरकन तुजी काकूट आदी गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय। आमेन। दुसरो मिस्तेर मोरी एलिझाबेथीची भेट करता। आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। आमेन। नमान मोरये कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू। भगवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी। आमेन। नमान मोरये कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू। भगवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी। आमेन। नमान मोरये कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू। भगवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी। आमेन। नमान मोरये कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू। भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. ए म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, एमकोडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, समेस्त आत्म्यांक सरकन तुजी काकूट आदी गरज आसल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. आमेन. तिसरो मिस्तेर बेथलेहेमांत जेजू जल्मता. आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरे कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, एमकोडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, समेस्त आत्म्यांक सरकन तुजी काकूट आदी गरज आसल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. आमेन. चवथो मिस्तेर. मोरी बाळोक जेजूक तेंपलान भेटयता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, एमकोडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, समेस्त आत्म्यांक सरकन तुजी काकूट आदी गरज आसल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. आमेन. पांचवो मिस्तेर सुकुल्लो भुरगो जेजू तेंपलांत मेळटा. आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, एमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, समेस्तज्ञा सरकान तुजी काकुळतीची अधिगस आसल्यांक सर्गार वनपाय. नमरणे काकुळतीचे माये, नमन आमच्या जिवा, अमृता आनी भरवशा, तुका आमी उलो मारता, आमी परदेशी एवेची बळकां, ह्या दुखाच्या कोणांत आसता आस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करता, तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचें सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ए दयाळी, ए मोगाळी, ए दुलोबी आंवकारी मोरये. आमेन. भगवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. सुम्या काकुळट आमची कर. सुम्या काकुळट आमची कर. क्रिस्ता काकुळट आमची कर. क्रिस्ता काकुळट आमची कर. सुम्या काकुळट आमची कर. सुम्या काकुळट आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळट आमची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका काकुळट आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळट आमची कर. सांतिसिमा त्रिंदादी एकास देवा काकुळट आमची कर. भगवंती मोरये आमा पासत विनंती कर. भगवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. भगवंती अंकुरीचे अंकुरी आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये आमा पासत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये आमा पासत विनंती कर. काकुळतीचे माये आमा पासत विनंती कर. देव कृपेचे माये आमा पासत विनंती कर. भरवशाचे माये आमा पासत विनंती कर. भोव नितळी माये आमा पासत विनंती कर. भोव निष्कळंती माये आमा पासत विनंती कर. खत नातले माये आमा पासत विनंती कर. आपुट माये आमा पासत विनंती कर. मोगा पात्र माये आमा पासत विनंती कर. विचित्र माये आमा पासत विनंती कर. सुबोधिनी माये आमा पासत विनंती कर. रसनाराचे माये आमा पासत विनंती कर. सोडवंदराचे माये आमा पासत विनंती कर. भोवशणी अंकुरी आमा पासत विनंती कर. मनापात्र अंकुरी आमा पासत विनंती कर. परगटूंक फावो जाल्ले अंकुरी आमा पासत विनंती कर. पदवेदार अंकुरी आमा पासत विनंती कर. दयाळी अंकुरी आमा पासत विनंती कर. विश्वासी अंकुरी आमा पासत विनंती कर. नितीच्या आरस्या आमा पासत विनंती कर. जानवयेच्या सिंहासना आमा पासत विनंती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनंती कर. आत्मीक पलंगणा आमा पासत विनंती कर. मान फावो जाल्ल्या पलंगणा आमा पासत विनंती कर. भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा आमा पासत विनंती कर. गुप्त गुलोबा आमा पासत विनंती कर. दाविदाच्या बुर्जा आमा पासत विनंती कर. दाड्याच्या बुर्जा आमा पासत विनंती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनंती कर. सोल्याच्या आर्का आमा पासत विनंती कर. सर्गींच्या दरवट्या आमा पासत विनंती कर. फंत्यापराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनंती कर. पिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनंती कर. पत्क्यांच्या आसऱ्या आमा पासत विनंती कर. थळांतरकरांचे शकाये आमा पासत विनंती कर. दुखेस्तांचे बुजवणे आमा पासत विनंती कर. क्रिस्तावांच्या आधारा आमा पासत विनंती कर. भुडव्यांच्या राणये आमा पासत विनंती कर. पात्रियार्कांचे राणये आमा पासत विनंती कर. प्रवादींचे राणये आमा पासत विनंती कर. आपोस्तलांचे राणये आमा पासत विनंती कर. मार्तिरांचे राणये आमा पासत विनंती कर. कॉन्फेसोरांचे राणये आमा पासत विनंती कर. अंकुवारीचे राणये आमा पासत विनंती कर. समेस्त भक्तांचे राणये आमा पासत विनंती कर. सैंबाच्या कथावेन गर्भी संभवले राणये आमा पासत विनंती कर. सर्गी घेतिल्ले राणये आमा पासत विनंती कर. भोव पवित्र रोजारीचे राणये आमा पासत विनंती कर. कुटुंबाचे राणये आमा पासत विनंती कर. समाधानाचे राणये आमा पासत विनंती कर. कार्मेलाचे राणये आमा पासत विनंती कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतेले बोगोस आमकां येसुम्या देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतेले दयेन आयक आमकां येसुम्या देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतेले काकुळट आमची कर. तुझे ससायेकाल ए देवाचे भगवंती माये आमी येता आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपारो करिनाका पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद भरीत आनी सदैवी अंकुरी. भगवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ए देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचें बचावेचें इनाम आमकां जोडून दवरलां. भगवंत अंकार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळटना तांतू आटापिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयिल्लें आमी जोडीशें कर म्हूण तुजे लागीं परता त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन। शुभवार्ता। सां जुआं परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 3 वोळ 1 ताऊन 8 पर्यंत। फारिजेवांच्या वर्गांतलो निकोदेम नामाचो जुदेवाचो अधिकारी एके राती जेजू सरशी येवन म्हणालो, मेस्त्री, तू देवान धाडलेलो शिकोंदार म्होणों आमी जाणाव। आपणा सोवे देव असले खरीत तू करताय तसली असर्या कोणाचें करुंक साथ दिना। जेजून तका जाप दिवन म्हळे, सतस हांव तुका सांगता, पोर्त्यान जन्मल्या खरीत कोणाकस देवाचे राज पळोंक तांचे ना। निकोदेम तका म्हणालो, मुनशान म्हातारो जातस पोर्त्यान जल्मोंचे म्होळ्यार कशे? आपले आवैचे कुशिंत पोर्त्यान रिगों ताणे जल्म घेवियेत वे? जेजून जाप दिली, सतस हांव तुका सांगता, उत्कान आनी पवित्र आत्म्यान जल्मले खरीत कोणास देवाचे राज्यान प्रवेश जावंक शकसो ना। रक्तमासाताऊन जल्मता तें रक्तमासस, आत्म्याताऊन जल्मता तें आत्मिक स्वरूपाचे। तुमी पोर्त्यान जल्मजे म्होणों हांवें सांगले म्होणों आजप नका। वारें आपणाक खुशी असा थैं वळता, तसो आवाज तुका ऐकता, तरीपुण तें खाय ताऊन येता आनी खाय सरवता तें तू नेणाय। पवित्र आत्म्या वरवीं जल्मल्या हर एकल्याकी अशेंच घडता। देवाचें उतर हें वाखाणी तुका ख्रिस्ता। मंदिर मनशा भूताचे सुंदर दोन सुल्याचे पलगण आत्म्याचे नवाल तुहे सृष्टीचे भंडार भरपूर कृपेचे अंतकरांत आसच्या पातक्यांक तूं नेकीत फांत्याचे माय तुजो उपकार बावडता नांव तुजें संवसार गाजयता मागून धाड माई मागता सर्गीचें बेसांव माय तुजो उपकार बावडता नांव तुजें संवसार गाजयता मागून धाड माई मागता सर्गीचें बेसांव। मुगाळ पुत्रा सवे अंकार मोरे आशीर्वादी आमकां। भगवंत कुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन।